Isaiah chapter 45 सायरस देवाचें हातयार. आपल्या अभिशिक्ता सिरुसा विशीं सर्वेस्पोर म्हणटा, ताचो उजवो हात हांवें घट धरला. तो राष्ट्रांची पदवी मोडून उडयतलो, राजांचें झुजा अंतराण काडून घेतलो. ताचे मुखार शारांचे दारवंटे हांव उगडटलों, आनी ते पोत्तून धांपलोले आसचे नांत. त्या सिरुसाक सर्वेस्पोर अशें सांगता, खुद हांव तुजे मुखार वेतलों, उंच सकल आसात ते जागे सोपाट कोत्तलों. पितूळचे दारवंटे मोडून उडयतलों, लोखंडी आडबाऱ्यांचे कुडक्यान कुडके कोत्तलों. हांव तुका दितलों गुपीत भांडारां आनी लिपोवन दवरलोली धन गिरेस्तकाय. अशें हांव सर्वेस्पोर तुज्या नांवान तुका आपयता. तो इस्रायलाचो देव म्हूण तूं वळखूंक पावतलोय. म्हज्या सेवका जाकोबा खातीर हांवें वेंचून काडला त्या इस्रायला पासत हांवें तुज्या नांवान तुका आपयला. तूं म्हाका वळखोनाय, तरी हांवें तुका श्रेश्ठ वत्तो केलो. हांव सर्वेस्पोर एकलो, म्हजे भायर आनीक देव ना. जरी तूं म्हाका वळखोनाय, तरी हांव तुका झुजाक तयार कोत्तां. अशें म्हजे भायर आनीक कोणूच ना म्हूण उदेंते थावन अस्तंते पर्यंत सगळ्या मनशांनी वळखून घेवचें. उजवाडाचो रोचणार हांव, कालोखाचो घडणार हांव. सूख संतोश दिता तो हांव, निर्भाग धाडटा तो हांवूच सर्वेस्पोर हें सगळें कोत्तां. मागणें. मळबा वयर थावन पावस घाल, पावसा वरी देंवय दोयालाचें नितिवंतपण. कुपांतलें तें व्हांवून येवन दी, उक्ती जावन जमीन आनी उपजून तांकां तारण. ताचे बरोबर दोयालाचें नितिवंतपणूय किल्लोन उपजूं. हांव सर्वेस्पोर तें रोचून हाडटां. सर्वेस्पोराचो परम अधिकार. मातयेच्या आयदोणां मदलें एक आयदोण आपल्या घडणारा कडेन वाड करीत जाल्यार ताचें पाड जावं. कितें कोत्ताय तूं? तुवें केल्ल्या आयदोणाक हात नांत? अशें माती आपल्या कुंबाराक म्हणटा काय? कित्याक म्हूण तूं जल्मा हाडटाय? अशें जर कोण आपल्या बापायक म्हणत. कित्याक म्हूण तूं जल्म दिताय? अशें जर कोण आपले आवयक म्हणत. ताचें पाड जावं. अशें म्हणटा सर्वेस्पोर, इस्रायल पवित्र म्हूण वंदिता तो आनी ताचो रोचणार. म्हज्या पुतां धुवां विशीं म्हजे लागीं हिशोब मागूंक तुमी कोण? म्हज्या हातांच्या कामां विशीं म्हाका बूद दिवंक कोण तुमी? हांवें रोचल्या प्रितूम आनी तिचेर हांवेंच मनशां रोचून घाल्यांत. म्हज्या हातांनी मळब विस्तारलां आनी ताच्या लस्करांक हांवेंच हुकूम घाल्यात. दोयालायेच्या नितिवंतपणाची सेवा करूंक हांवेंच ताका उपजयला आनी सगळ्यो वाटो ताचे खातीर हांव सोपाट कोत्तलों. तोच म्हजें शार नव्यान बांदून हाडटलो. कसलोच धन फारीक करिनासतना वो लोंच दिनासतना परदेशी जाल्ले म्हजे परजेक आपल्या देशांत पोत्तून हाडटलो. उलयता तो सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पोर. राष्ट्रां सर्वेस्पोराशी पोत्ततात. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुजेशी पावतली इजिप्ताची धन गिरेस्तकाय, तशेंच इथिओपियेचो वेपार धंदो आनी आंगान लांब तो शेबाचो लोक. ही सगळीं तुजेच आधीन पडटलीं. खोद्यां सांकलिनी तुजे फाटल्यान चलून वेतलीं, तुजे मुखार सरपट पडटलीं आनी तुका अशें प्रार्थन म्हणटलीं, फकत तुज्या सांगाता देव मेळटा.
ताचे भायर दुसरो ना. देव म्हणटात ते नाच, खरेपूण तूं लिपोन रावता तसलो देव. इस्रायलाचो देव तूं, तारक तूं. मुक्ती करपी सगळे लोजेन भरोन गोंडोलाक सांपडटात, तकली बागावन चल्ले आपले. पूण इस्रायलाचें सर्वेस्पोर तारण कोत्तलो, सदांकाल तोखता तसलें तारण ताका दितलो. तुमी कदींच लोजेक सांपडची नात, वो मान भोंग भोगची नात, केन्नाच ना. कारण अशें म्हणटा सर्वेस्पोर, सर्गाचो रोचणार, प्रितमूय रोचल्या आनी आकारल्या आनी थीर करून दवरल्या तोच देव. गोंडोलांत दवरूंक ताणें रोचूंक ना, मनशांनी थंय वस्ती करूंक ताणें ती आकारल्या. हांव सर्वेस्पोर, तुजो दुसरो आनीक ना. गुप्ती हांवें कांय सांगूंक ना. प्रितुमेंतल्या कालख्या एका कोनशाक रावून हांव उलोवंक ना. गोंदोलाच्या जाग्यार म्हाका सोदून काडात, अशें हांवें जाकोबाचे संस्थीक सांगूंक ना. हांव सर्वेस्पोर, सत तें हांव सांगतां, सारकें आसा तेंच हांव उलयतां. देव सगळे रचनेचो धनी, राष्ट्रांच्या निसणटणांतली तुमी वाचल्यांत एकठांय जावन येयात, सगळीं लागीं सरात. जीं कोण लांकडी मुर्ती उखलून दवरतात आनी तारण दिवंक शकना तसल्या देवाक उलो मारतात. तांकां मातूय गिन्यान ना. उलोयात, तुमचे पुरावे मांडात, एकठांय जावन एकामेकाची बूद घेयात. आदीं फुडेंच हें कोणें परगट केलां? आनी आदल्या काळांत ह्यो घडण्यो कोणें उगडाप्यो केल्यात? हांवें सर्वेस्परानूच न्हय काय? म्हजे भायर आनीक देव ना. नितीवंत आनी तारण दिवपी म्हजे बगर देव नाच. प्रितुमेच्या सगळ्या शिमानो म्हजेशी पोत्तून येयात आनी तुमची सोडवण जातली, कित्याक हांव देव एकलो. म्हज्यानूच हांव सोपूत घेतां, म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तितलेंय सत. पाटी घेवंक जायना तसलें उतर तें. सगळीं म्हजे मुखार साश्टांगी पडटलीं, म्हजें नांव घेवन सगळ्यो जिबो सोपूत घेतल्यो. ती म्हणटलीं, फकत सर्वेस्परा थावन येतात दयाल, विस्वाशीपण आनी बळ. ताका जळटालीं तीं सगळीं लोजेन भरोन ताका शरणां येतलीं. इस्रायलाची सगळी संसद सर्वेस्परा सवें न्यायनीत आनी महिमा जोडूंक पावतली. देवाचें उतर हें.